I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internal. येवकार सगळ्या गोंयकारांक. फ्रेंड्स, आयचो हो व्हिडिओ जावन आसा कॅम्पिंग व्हिडिओ. सो तुमी हो व्हिडिओ फूल पळया आनी एन्जॉय करात. आनी व्हिडिओ स्कीप करिनासतना पळया, तुमकां मजा येतली पळोवपाक. लास्ट इयर इन ऑक्टोबर आमी लदाख ट्रीप प्लॅन केलेली आनी आमी गोवा टू लदाख गेलेली. आनी आमची कार जावन आसा फर्स्ट कॅम्पिंग कार फ्रॉम गोवा टू लदाख गेली. आनी कॅम्पिंग कार हांव कित्याक म्हणटा, कित्याक तर आमचे कारीन आमी किचन केलां आनी आमी कारीनूच रांदतालीं आनी आमी कारीनूच बेडींग केलां आनी कारीनूच न्हिदपाची आमची सोय आसलेली. सो आमचे सगळे कारीनूच आसलेले, आमकां खंय हॉटेल करपाची गरज पडोंक नासलेली आनी आमी करूंकूय ना हॉटेल खंयसर. आमी कारीनूच रावली, कारीनूच स्टे करताली, कारीनूच किचन आसा आमच्या, कारीनूच जेवण रांदताली आनी कॅम्पिंग करताली. आनी फ्रेंड्स, तुमकां आमचो जर व्हिडिओ जाय किचनाचो DIY व्हिडिओ, जाल्यार तो आमच्या चॅनलाचेर तुमकां मेळटलो. तो व्हिडिओ पळयल्यार तुमकां कळटलें की आमी कशे तरेन ते किचन केलां, ते DIY कारीन केलां आनी ते घरा कडेन आमच्या केल्लेले, आमच्या घरान केल्लेले ते. सो तेतूंतसून तुमकां सारकी आयडिया येतली की आमी ते कशे भशेन केलां ते. आनी हो जो व्हिडिओ आसा तो आमी कश्मीर रावलेली. लदाख पावच्या पयलीं सोनमार्ग म्हणून एक गांव मेळटा थंयसर, थंय आमी रावलेली. आनी खुबूच सुंदर जागो आसलेलो, खूब बरें दिसलें पळोवपाक आमकां थंय आनी थंड वातावरण आसलेलें सारकें. आनी तुमी हें पळोवपाक शकता, कुणाल हांगासर ब्रश करतालो आनी ते आमी एक जुगाड बी केल्लेले जगाचे, ते आमकां DIY मेळ्ळे ते जग. तितूंतसून स्प्रे जावन उदीक येतालें भायर. सो आमकां तें उदीक युटिलायज करपाक बरें पडटालें, कित्याक की चड उदीक वेस्ट जायनासलेलें. आनी उदीक हें खूब गरजेचें आसता, कित्याक की जेन्ना कॅम्पिंग करता आमकां सगळ्याक उदीक अवेलेबल नासता. आनी मागीर आमी थंयसून वाट धरली लदाख वचपाची. आमी हांगासर रातची 9-10 अशी वरांचेर पावली आनी मागीर आमी थंयसर रातीक स्टे केले नायट. आनी सकाळी मॉर्निंग आमी मागीर थंयसर उठून ब्रेकफास्ट बी केलो. हांवें ब्रेकफास्टाक केलेले इन्स्टंट पोहा आनी आमचे जे फ्रेंड्स आसलेले तेंच्यांनी पराठा केलेले, कित्याक की ती हरियाणा रावतात, तांकां पराठा खावपाची खूब संवय आसा. आनी हांवें इन्स्टंट पोहा केले म्हटल्यार कित्याक की म्हाज्या हातीक लागलेले मातशे, बोटाची नाकशी आसलेली ती म्हाजी कट जावन म्हणजे बोटाचे रगत येवपाक लागले. तेन्ना हांव मागीर बँडेज काडून हे पळय बँडेज लावन मागीर हांव सगळ्याक भोंवतालें, पूण म्हाका कांयच काम करपाक जमनासलेलें. सो मातशें मूड ऑफ कसो जाल्लो म्हाजो. आनी थंय खूब थंडी आसल्या कारणान आयदनां बी धुवपाक आमकां मातशे त्रास जाताले. सो हांवें चड कांय करूंक नासलेलें, हांवें फकत पोहा केले ते बी इन्स्टंट आनी आमकां चाव केलेली. हे पळया, हे इन्स्टंट पोहा, हितून उदीक घातलें काय पोहा रेडी जाता, गरम उदीक ॲड करपाचें आसता. आनी हांवें थंयसर चाव करपाक दवरलेलें दूद. आनी फ्रेंड्स, हे पळया, बाय आमचे कितले मस्ती करताले, ते धांवताले हे सायडीन ते सायडीन म्हणून पडले मागीर, पूण बरें खूब मजा केली तेणी. आनी ताका वांगडा एकटो पार्टनर बी मेळ्ळो खेळपाक. सो तेणी मजा केली, आमकां तितलें सतावंक ना, पूण आसली भुरग्यांची मस्ती आसतातूच न्हू ती. आनी एके वटेन आमकांय मजा येताली, खूब एन्जॉय केली आमी. आनी थंयसरलें वेदर मात रोखडें चेंज जाता, मदींच वत पडटा, मदींच पावस असो पडोंक लागता, मदींच स्नो पडोंक लागतालो. आनी आतां ज्या टायमार आमी रांदतालीं थंयसर ब्रेकफास्ट करतालीं त्या टायमार खुबूच कडक वत आसलें सारकें. आनी वत सारकें स्ट्रॉंग आसा थंयसरलें, डायरेक्ट सारकें आंगाचेर पडटालें तेन्ना जळटाली सारकी स्कीन आमची. आनी फ्रेंड्स, तुमी चिंतता आसतली की आमची फ्रेंड्स हरियाणाची कशी. ती हरियाणाची आमची फ्रेंड्स जाली कशी, तर आमी कॅम्पिंग फेस्टिवल आसलेले ते अटेंड केलेले इन हिमाचल. थंयसर आमचे कॅम्पिंग फेस्टिवल आसलेले ते आमी अटेंड केले. तेन्ना आमकां ही थंयसर मेळ्ळी आनी आमची बरी फ्रेंड्स अशी जाली. आनी तेंचो बी यूट्यूब चॅनल आसा HR06 वाले, हरियाणाची ती.
आनी आमी प्लॅनिंग करूनच केलेली की आमी लदाख टूर करतली म्हणून. सो आमी तांकां विचारलें की तुमी येता आमच्या वांगडा जॉयन जाता लदाख वचपाक. जाल्यार ती रेडी जाली, येता म्हणपा लागली. कित्याक की तेंच्यांनी सुद्दां लदाख केन्ना पावोंक नासलेली. ती एक्चुली हिमाचलूच भोंवतात सगळ्याक, पूण लदाख केन्ना पावोंक ना म्हणपा लागली. काश्मीरूय पावोंक नासलेली. सो येता म्हणपा लागली ती आमच्या वांगडा. आनी आमकां बी बरें पडलें कित्याक की आमकां कोण तरी वांगड मेळ्ळो भोंवपाक. एकट्याक अशें भोंवपाक अशें वाज अशें येता न्हू, पूण आमकां वाज येयना, आमकां संवय आसा भोंवपाची. पूण मेळ्ळी तशी आनीक मातशी मजा कशी येयली आमकां भोंवपाक. आनी ती बी कॅम्पिंगूच करताली. म्हणजे आमचे गाडयेन किचन आसा, तेंचेय गाडयेन किचन आसा. सो आमकां इजी पडपाक लागलें. आनी ती बी गाडयेन स्टे करताली. वयता वयता थंयसर रावताली आमी. किचन ओपन करून रांदताली आनी बरो स्पॉट पळोवन रावताली. कित्याक की आमकां स्पॉट जाय आसलेलो बरोसो. आनी हें पळया फ्रेंड्स, येलची आमी कशी हें केली ती आमी हें व्हरपाक विसरलेली, येलची धाडोवपाचें. सो ते येलची लाटणी घेतली आनी लाटणेचेर लाटली. सो मातशी ती बारीक जाली आनी तेन्ना मागीर आमी ती च्यावेन एड केली. तेन्ना बरी जाली आमची च्याव. सो जेन्ना जेन्ना आमी कॅम्पिंग करतात तेन्ना एक कितें ना कितें आमकां जुगाड करचेंच पडटा. कित्याक सगळे वस्तू आमचे कडेन अवेलेबल नासता. एकदां व्हरपाक विसरता, एकदां स्पेस नासता म्हणून आमी व्हरना, तशें जाता. सो कितें ना कितें आमकां हें जुगाड करचेंच पडटा कॅम्पिंग करतना. आनी आमचे कडेन टॉयलेट टेंट बी आसा. सो तो बी आमचो यूज जाल्लो त्या दिसा. मोस्ट ऑफ द टायम यूज जायनासलेलो कित्याक आमकां जाय त्या जाग्याचेर वॉशरूम अवेलेबल आसतात. थंय पेट्रोल पंप मेळटालो, नाजाल्यार खंय तरी हॉटेलान गेली जाल्यार थंयसर मेळटालो. पूण चडशी आमी कारीनूच रावताली. आनी त्या दिसा आमचो टेंट बी यूज जाल्लो, टॉयलेट टेंट. सो आमी प्रॉपर कॅम्पिंग कशी फिलींग येवपा लागली आमकां थंयसर रावली तेन्ना आमी. आनी फ्रेंड्स, घरान रांदपाचें तर सगळ्यांचेंच आसता. आमचे बायलां घरान रांदतातूच, पूण आवटडोर अशें रांदपाक खुबूच मजा येता. एक डिफरंट फिलींग येता आवटडोर कुकिंगाची. आनी आमचें किचनूय आवटडोरूच आसा. सो आमकां मज्जा येवपा लागली. हांव आनी रांदपाचें खुबूच एक्सायटेड आसलें. आनी काश्मीर लदाख म्हणटा ते प्लेसी पळोवपाचे सारके आहा, सारके डिफरंटूच. गोवाकून सारकें डिफरंट आहा थंयसर वातावरण, थंड वातावरण आहा. आनी उदीक हें तुमी जें उदीक फाटल्यान पळयतात व्हांवता तें रिवर धाकटुलीशी, ती खुबूच थंड आसलेलें उदीक. सारकें आयसाचें कशें येतालें तें उदीक. हात घालपाक सुद्दां आमकां जमनासलेलें उदकान. पूण आवटडोर कुकींग मात सारकें डिफरंटूच मजा येता. कित्याक की व्यू बी पळोवपाक मेळटा, आवटडोरूय जाता तें. मिन्स घरान रांदून परत वाज येता आमकां डेली. सो एक हें रिफ्रेशमेंट कशें आसता आमकां बायलां खातीर. पूण हालीं आमी थोडे दीस कॅम्पिंग करपाचें बंद केल्लेलें आसा. कित्याक की आतां म्हाजे कडेन भुरगो आसा, 2 जाणां भुरगीं आसा. सो आमी परत करतली कॅम्पिंग. आनी आमचे परत कॅम्पिंग विडियोज बी खूब येवपाचे आहा. सो तुमी आमचे विडियोज सगळे पळयात, तुमकां खूब मजा येतली. आनी जर तुमी आमच्या चॅनलाचेर न्यू आसा जाल्यार प्लीज आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा. आनी तुमकां न्यू विडियोज आमी हाडटली आनी एन्जॉय करतली तुमी आमचे विडियोज पळोवन. आनी आमी फूल ट्राय करतली की तुमकां एंटरटेन करपाक. आनी विडियो लायक करा, शेअर करा आनी कमेंट करपाक मात विसरूं नाका. आनी जर तुमी अजून आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार प्लीज आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा. सो मागीर आमी सगळो ब्रेकफास्ट बी रेडी केलो आनी आमी ब्रेकफास्ट करपाक बसलेली. हे पळय आमचे बाय बी कितले एन्जॉय करताले ते. आनी आमचे ब्रेकफास्टाचो मेनू आसलेलो पराठा आनी चाव आनी पोहा. हे 3 डीश आमी केल्लेले कित्याक की टायम मेळनासलेले, नाजाल्यार आमी आनीक बी करतली आसलेली. आमकां फुडली जर्नी कंप्लीट करपाक जाय आसलेली. आनी मागीर आमी गजाली करीत ब्रेकफास्ट आमचो एन्जॉय केलो. हर एक जाणाचो एक्सपिरियन्स डिफरंट आसता. आमी जेन्ना गोवा टू लदाख गेलेली तेन्ना आमचो बी एक्सपिरियन्स सारको डिफरंटूच आसलेलो. आमी खूब एन्जॉय केली. फ्रेंड्स, जर तुमी केन्ना अशी ट्रॅव्हल करून काश्मीर लदाख गेला जाल्यार प्लीज आमकां कमेंट करून सांगा की तुमचो एक्सपिरियन्स कसो आसलेलो तो. मागीर आमी तुमचो तो कमेंट आमी विडियोन शेअर करतली. नेक्स्ट विडियोन आमचे शेअर करून दाखयतली. मागीर आमी आमचो ब्रेकफास्ट एन्जॉय केलो गजाली मारीत आनी बरो आहलो दीस आमचो. बरो भशेन स्पेंड केलो आमी. आनी आमी ते धाकटुले स्मॉल बटर मेळटात ते घेवन गेलेली. सो ते आमकां इजी पडटाले एक ओपन करपाक.
आनी मागीर ब्रेकफास्ट आमचो कंप्लीट जाल्या उपरांत मागीर आयदनां आसलेली ती सगळी आमी धुवपाक घेवन गेली आनी थंयसरूच आमी सायडीक तो कचरो जो आसलेलो थंय डिस्पोज केलो, कित्याक की चाय पावडर बी आसलेलो तसलो तो आपूण डिस्पोज जाता तसलो आसलेलो आनी तशी बी आमी डस्टबीन बॅगां कॅरी केलेलीतूच, वेस्ट सगळे आहा ते एकठांय करताली आमी आनी खंयसर डस्टबीन उडोवपाक मेळटा थंयसर आमी व्हरून उडयताली। पूण थंयसर तशें कांय रेस्ट्रिक्शन्स ना, अशेंच हांगासरूच उडोवंक जाय थंयच उडोवंक जाय अशें, पूण आमी आमच्या हितून मातशी कॅर घेवपाक जाय, कित्याक की कचरो आमी खंयूय उडोवपाक शकना, आमकां आमचें एनवायरमेंट आमी सांबाळपाक जाय, ताका लागून आमी कचरो सगळ्याक खंयच उडयनासली आनी गाडयेनसून ट्रॅवल करतना आमच्या गाडयेन डस्टबीन बॅग आसतातूच, कित्याक की आमच्या गाडयेन भुरगीं आसा आनी कसली कसली बिस्कीट पॅकेट जावं आनी चिप्स पॅकेट बीन आसता ते मागीर आमी डिस्पोज करपाक डस्टबीन बॅगांनी एकठांय करतात आनी खंयसर मागीर डस्टबीन मेळ्ळें जाल्यार आमी मागीर थंयसर ती उडयताली। उदीक सारकें खुबूच थंड आसलेलें, सारकें आयसाचें उदीक कशें तें आनी उदकान हात बी घालपाक जायनासलें आनी कुणाल थंय व्हिडिओ काडटालो आनी म्हाजी फकाणां करतालो उदकान आयदनां धुव म्हणटालो, पूण जायत नासलेली आयदनां धुवपाक, थंड आसलेलें सारकें उदीक। मागीर ती हांवें एटलास कंप्लीट केली, सगळीं आयदनां धुवन बी क्लियर केले आनी मातशे फोटोशूट केले, बायचे बी आमी थोडेशे व्हिडियोज काडलेले आमी आनी बाय बी आमचे थंय एन्जॉय करपाक लागले, उदकान फातर उडयताले आनी मजा कशें करपाक लागले। आनी कॅम्पींग म्हणटा ती एक चॅलेंज कशी एक्सेप्ट केलेली आमी की आमी हें करतलीतूच, कॅम्पींग करतलीतूच सगळे गाडयेनूच आनी जाय जाल्यार आमच्यान हॉटेलार बीन रावूं येता आसलेली, हॉटेलान बी जेवं येता आसलेली, पूण कॅम्पिंगाचो फनूच डिफरंट आहा आनी आमकां हें करपाचें आसलेलें म्हणून आमी केलें। आनी फ्रेंड्स आमचो हो टूर जावन आसलेलो टोटल 23 डेजाचो, गोवा टू लदाख आनी परत लदाख टू गोवा पावपाक आमकां 23 डेज गेले, पूण आमकां खूब कमी पयशे खर्च जाले आमचे, कित्याक की आमकां हॉटेलाचो खर्च कांयच नासलेलो, फकत आमकां डिझल घालपाचें पडलेलें गाडयेक आनी रांदताली बी आमी गाडयेन चडशी आनी चडशे टायम आमी गाडयेनूच ट्रॅवल करून गाडयेनूच रावलेली, ताका लागून कांय असो चड खर्च आमकां जावंक ना, बजट वायज आमचो बरो जालेलो ट्रॅवल। आनी अशी आमी केन्ना ट्रॅवल करूंक नासलेली इतले दिसां खातीर आनी ते बी कारीन रावतली बी म्हणून, सो आमी हे फर्स्ट टायम अशें ट्राय केलेले आनी आमी तितून सक्सेसफूल बी जाली की आमचे बरे भशेन सगळो ट्रॅवल बी जालो आनी आमी बरे भशेन घरा कडेन पावली। आनी फ्रेंड्स लदाख ट्रॅवल करप हे इजी ना, थंय ड्रायव्हर बी बरो जाय, कित्याक की एक्सपिरियन्स आसलेलो मनीस जाय, कित्याक व्हेरी डिफिकल्ट, केन्ना खंयसरूय गाडयो कशेंय काडटातले लोक कळनासलेले, ताका लागून कुणालान बरी अशी गाडी चलयली आनी आमकां सेफली घरा कडेन हाडली। आनी आमचे बाय तर खूबच ल्हान आसले, 3 वर्साचे चेडूं इतले ट्रॅवल करताले, पूण आमकां तेणी बरो साथ असो दिलो, तेणी आमकां बरें रावले आनी एन्जॉय बी करपाक लागले आनी घरा येवन मागीर ते रिटर्न परत म्हणटाले की आमी कॅम्पींग या, तेन्ना ल्हान आसलेले ते, ताका तितले कळनासलेले, आतां तरी मातशें कळटा ताका। आनी म्हाका जाल्यार दिसता हे गोंयचे फर्स्ट चेडूं जे गोवा टू लदाख ट्रॅवल केला तेणी आनी इजिली तेणी पासीस कंप्लीट केले, इतले हायस्ट पास आसलेले, खारदुंगला पास बी इजिली तेणी कंप्लीट केलो, ताका कांय प्रॉब्लम जावंक ना पास बी काडटाना। म्हाका तरी मातशी त्रास जावपाक लागले, घोळ मारपाक लागली म्हाका, कंटिन्युअस घोळ कशी येताली आनी तकली बी फुटपाक लागली, पूण आमचे बाय सारके हॅप्पी आसलेले आनी खूब एन्जॉय केले तेणी। आनी थंयसर व्हडले दोंगर आसलेले, व्हडले फातर आसलेले आनी पळोवपाक बरें दिसतालें, एकदमशे डिफरंट कहें आनी स्नो बी मदींच पडटालो, मदींच पावस पडटालो आनी मदींच कडक सारके स्ट्रॉंग वत येताले। मागीर आमचो ब्रेकफास्ट जावन आयदनां बी आमी धुली बी आनी मागीर अचानक थंयसर पावस येवपाक स्टार्ट जालो, पळोवंक शकता तुमी, सारके दमट कशी जाली आनी पावस आनी बारीक स्नो पडपाक लागलो, तेन्ना आमी बेगीन गाडी काडली थंयसरली आनी आमची जर्नी फुडली जर्नी स्टार्ट केली परत वचपाची, लदाख वचपाची। सो फ्रेंड्स, तुमकां आयचो हो व्हिडिओ कसो दिसलो तो तुमी आमकां कमेंट करून सांगा, एन्जॉय केलो काय ना ते बी सांगा
आनी आमचे जायते व्हिडियोज येवपाचे आहा लदाखचे, ते बी आमी घालतली फुडें फुडें, पूण स्लो घालतली कित्याक टायम मेळना आमकां एडिटींग करपाक. सो आमी स्लो व्हिडियोज घालता मदीं मदीं. सो ते तुमी एन्जॉय करात. आनी आमचे थालीचे व्हिडियोज येत रावतले, ते बी तुमी पळयात. आनी ट्रेजर हंट व्हिडियो बी येवपाचो आहा, सो तुमी स्कीप करिनासतना व्हिडियो फूल पळया. तो आमी मातसो डिफिकल्ट करतली आतां. आनी एवरी 7:30 आमी व्हिडियो घालतली, सो पळोवपाक विसरूं नाकात. मागीर आमी गाडी भायर काडली वचपाक. थंयसून लदाख वचपाक आमी भायर सरलेली तेन्ना आमकां थंयसर वाटेर घोडे मेळ्ळे, खूब घोडे येयले. आनी मागीर कळ्ळें की फुडें हे ट्युरिजम स्पॉट आसा, थंय घोडे बी घेवन हॉर्स रायड करपाक मेळटा म्हणून कळ्ळें आमकां. तो व्हिडियो तुमकां पळोवपाक जाय, हॉर्स रायड बी आमी केला तो, जाल्यार तो आमचो फुडें व्हिडियो येतलो लदाखचो, तो बी तुमी पळया. तेन्ना तुमकां तितून कळटलें की आमी कशे भशेन आमी हॉर्स रायड केला ते तुमकां पळोवपाक मेळटलें. चला तर फ्रेंड्स, आतां मेळया आमी आमच्या फुडल्या लदाखच्या व्हिडियोन. आनी आमचे व्हिडियोज तुमी सगळे पळयात, खूब एन्जॉय करतली तुमी. आनी तुमकां आयचो हो व्हिडियो आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी कमेंट करून आमकां सांगा की तुमकां कसो दिसलो तो. आनी जर तुमी आजून बी आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार प्लीज आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा. थँक्यू फॉर वॉचिंग.